जेजूचेर विशेष हुस्को मोग आणि मैपास आणि विश्वास दवरलेल्या कुटुंबांपैकी पवित्र पुस्तकांत मार्ता, मरी आणि लाजरस हांचें कुटुंब प्रथम स्थान घेता. सुवार्थेंत तांचे उद्देशी सांगलेल्यो गजाली खंयच्याय भावार्थ्याक प्रेरणादायक आणि मोगाच्योच. जेजू थंय इश्टगात आणि विशेष सळावळीन चल्लेल्या ह्या भाग्यवंतांचे पवित्र सभा आज जोगतेपणी स्मरण करता. जुआंवचे सुवार्थेंत लाजरसाचे मॉर्न ताच्या भयणींक भावार्थाची परीक्षा जाता. जेजू आसुल्लो तर आपलो भाव मरचो नासलो, पूण आतांय तें तुका साथ दी म्हणली मार्ताची उतरां जेजू खरी करता मात्र न्हय, ती एका दुसऱ्याच हंताक व्हरून पायता. लाजरसाच्या मरणाची परिस्थिती जेजू आपणातय लोकांन विश्वास सोडोवपाची वा खंडपाची कुणा जावन बदलिता. जेजून लाजरसाक जीव केल्ल्या वक्ता जायते जण जेजूचेर सत मानूंक लागले, जायते ताचेर उपराटले सयत. जेजून लाजरसाक मेल्ल्यांतलो जीव करच्या पयलेंच जेजू मार्ताक विश्वासाचे सवाल करता. हांवूच पुनर्जीवनपणाने जीव, जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो, आणि जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरसो ना, हें तूं सत मानताय? मार्ताची जाप तिच्या भावार्थाची उच्चारणी, सुवार्थेचो उद्देश ज्वारी जावपाक आणि आमचे भावार्थाचे उच्चारणेक आदर्श उच्चारणी ती. वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सत मानतां.